सांत आंद्रेंतले 39A प्रकल्प फाटीं घेवपाची सरकाराची तयारी, मात विरेश म्हणटा पुराय कलम रद्द करचे, सगळे गोंयभर जावं दी फायदो, केजरीवालाचोय सपोर्ट. शुक्रारा 6 मार्चाच्या शुभ मुहूर्तार सादर करतले अर्थसंकल्प, मुख्यमंत्र्याची बीएसीच्या बसकेत म्हायती, चर्चेक फकत 2 दीस, चड वेळ दिवचो विरोधकांची मागणी. सत्तरीच्या लोकां आड स्टेटमेंट केल्ल्यान राजदीप नायका आड कागाळ फायल करपाक सत्तरीचे लोक पावले वाळपय पुलीस स्टेशनार, माफी मागपाक 3 दिसांची मुजत. कला अकादमीच्या नाट्य सर्तीचो निकाल फेरोवपाचो यत्न करप्यांचेर करता खर कारवाय, अध्यक्ष बाबू कवळेकाराचें आश्वासन. स ते 7 प्रकल्पांक आयपीबीच्या बसकेत मान्यताय, सगळे प्रकल्प सरकारी आयडीसीत बुधवारा जाली बसका, 10 प्रकल्प आयिल्ले चर्चेक. आनी चोर्ला घाटात ट्रक कोसळून ड्रायव्हर सोंपलो, क्लिनराक गंभीर दुखापत, उपचार सुरू, ट्रक पुराय काबार, ट्रकांत आशिल्ले प्लायवूड. मिराबाग बंधाऱ्याचें काम करपी आनी पायपलायन घालपी कॉन्ट्रॅक्टरा आड थळाव्यांची पुलिशेंत कागाळ, प्रायव्हेट जाग्यांत अतिक्रमण करून मारले फोंड, थळावे पुलीस स्टेशनार. णव वर्सां उपरांत मोदी पावलो इस्रायलात, इस्रायलाचो प्रधानमंत्री बेंजामीन नेतन्याहून मोदीक विमानतळार दिलो येवकार. उत्तर कोरिया वांगडा वाडट्या तणावाचे फाटभुंयेर अमेरिका आनी दक्षिण कोरियान युद्ध अभ्यासाचेर दिला भर, जॉयंट ड्रिल्सांच्या माध्यमांतल्यान उत्तर कोरियाक दितले मॅसेज. चेन्नय बंदराचेर डॉल्फिन हंटर आयएनएस अंजदीपाक कमिशन करपाचो भारतीय नौदळाचो प्लान, नव्या यंत्रणा वरवीं कोस्टल डिफेन्स सशक्त करपाचो नौदळाचो हावेस.